आज जो कार्निवाल मोठ्या दबाज्यान कुठ्ठाळे गावात पयली फावट इतल्या मोठ्या प्रमाणात जाता आणि हाजे सगळे श्रेय म्हणटा ते आमचे MLA आंदोलन वाज हांकां आसा. कार्निवाल जो आज घडून हाडला आमी फर्स्ट टायम करताली. हांव पयले स्वादीर आमच्या कोर्ताली कला केंद्र तशेंच कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब हाचे वतीन हांव आमच्या गोविंद सराक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सराक कालदान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कुर्दोचे म्हजे इश्ट रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच आमचे डॉक्टर राजेश पाटील आनी बाकीचे आमचे कमिटी सरपंच डेप्युटी ZP सगळे आमचे हांगासर हाजीर आसले आमचे भावा भयणां. खरेंच आयज म्हाका ही शुभेच्छी दिसली कित्याक फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली गांवांत एक कोर्ताली किंवा कार्निवाल म्हण घडून हाडलो आनी आमकां दिसलें तो करपाक जाय. खरेंच इतले वर्सान आमी केन्ना पळोवंक ना आनी इतले लोकांक पळोवन हांव देव सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका सामको उलास आयलो. हे असलो प्रोग्राम घडपाक सोंपें न्हय तरी आसता पण जाता ते भाशेन आमच्या कमिटीच्या नांवान हो आमी घडून हाडलेलो आसा. तुमकां खबर आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, कोर्ताली विलेजीस आसा, कोर्ताली अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटी आसा, कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, बाकी कोर्ताली मार्केटिंग कोऑपरेटीव सोसायटी आसा. आतां आमी नवोच आमी कोर्ताली कला केंद्र म्हणून घडून हाडला ताचे बरी हो आमी हो आयज प्रोग्राम घडून हाडलेलो आसा. कार्निवाल म्हणून हाडला. हांव आमच्या गोविंद सराक थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक तेजेर आमकां तो करूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्या. तशेंच आमचो सर आयिल्लो आसा आनी हांगा लोकांक पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगता की ह्या वर्शेच सदांच अशें आमी प्रोग्राम करचे वर्सान वर्सा आनी सगल्यांक हांव आनीकदां एक कालचा कार्निवाल करता. आमचे गोंय जे आसा ते गोंय रंगरंगयाळी करपा खातीर आज हो कार्निवाल ह्या कोर्तालीच्या जंक्शनाचेर सुरू जाता. हांव कोर्तालकाराक आनी खास करून म्हज्या इश्ट आमदार अंतोनियो बाबू वाज हांच्या खूब मना पासून कारण ज्या तरेन ह्या कोर्ताली मतदारसंघात ताच्या मतदारसंघातल्या इम्पॅक्ट आज ह्या कार्निवालाच्या माध्यमांतल्यान चालू आसा ताचे खातीर तो खूब अप्रेशनल आसा. आज म्हजे बरोबर आमचे इश्ट कुंकळीचो आमदार एलेक्स बाब रेजिनाल्ड, आज सरपंच जिल्हा पंचायत हेवूय आसात. कोर्तालकारांक एक बरें एक हें चोवपाक एक बरो पास टायम. लोकां आयज टायम ना. हो टायम म्हाका सद्दां व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक बरे भशेन मिक्सअप जावपाक, बरी एकमुखार मेळपाक, बरें कशें आहाय आमी विचारपाक आनी लास्ट सगळें बार बेगीन मुखार वचपाक विदावट एनी डिफरन्सीस. गो इज वन स्ट्रीट. आमी सगळे लोकांक बारबो वयताय आनी हो कल्चर आनी परंपरा आहा ही आमकां सांबाळूंक जाय आनी हें सांबाळपाक म्हाका सद्दां हातान वाजाक बाबा गोविंद गावडेक हांव सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी लोकांकूय विवा कार्निवाल. गॉड ब्लेस यू एंड ऑल द बेस्ट इन फॉर फ्युचर.
पयले फावटी कोर्ताली गांवांत हो आमी 3 दिसाचो कार्नावाल घडोवन हाडला. पयले दिसा आमी खेळ केले 3 खेळ, पूण सरान आंतोन वाज बाबान आमच्या कुट्टाळच्या ग्रुपाक संदी दिली हे खेळ करपाक. काल आमी संस्कृतीक कार्यावळ केले, जे सावड्डेचे आनी मांद्रेचे आनी पेडणेचे ग्रुप येवन हांगा परफॉर्मन्स केले. तरी सरान आमचे लोकल ग्रुप 10 आमच्या कुट्टाळचे ग्रुप तांकां संदी दिली हे करपाक. आनी आयज बरी खुशालकाय भोगता की फर्स्ट टायम ग्रँड फ्लोट परेड हे कोर्ताली गांवांत जाता आनी तुमकां सगळ्या लोकांक पळोवन एकदम खुशी जाली. We wrestle to a kingdom, but I dream in the